विराटो साऊथ गोवाचो MP तुमकां खबर आहा न्हू काल पयर तेणें संसदान आमच्या गोंयचो प्रश्न तेणें मारलो आनी आमची साऊथ गोवाचे सगळ्यांची मान तेणें ज्यांच्यांनी ताका सपोर्ट केलो आनी ज्या ज्या लोकांनी ताका लागून वावरले आनी एकदम तेणें सगळ्यांची मान उंच केले कशी दिसले। म्हणजे तेणें आमचो कोळशाचो प्रश्न मांडलो, डबल ट्रॅकाचो प्रश्न मांडलो, म्हादईचे रान जे आसा तेतून वाघाचो प्रश्न सुद्दां तेणें मांडलो आनी तेणी दाखोवन दिले की हे सरकार कितले फटींग आसा ते, हे सरकार कितले फटींग आसा ते। हेंकां जेन्ना जेन्ना ह्या सरकाराक प्रश्न केलो जाल्यार ना सेंट्रलाक धाडले आमी फायल, ना सेंट्रलाक आमी हें केलां अशें म्हणून प्रत्येक फावटी सांगताले। आनी आतां तेजे प्रश्ना वरसून पळून येयले की विराटोन दाखयल्या बरोबर कळोन येयले की हे सरकारान हे म्हादईक विकपाचें काम पुरेपूर केलां म्हणून, पुरेपूर केला आनी फक्त दाखोवपाचे दात एक आनी चावपाचे दात एक म्हणून। हांव विराटो बाबाक एक सांगूंक सोदतां, कॅप्टन बाब खरेंच मानान तुवें आमची मान वयर केली ह्या साऊथ गोवाच्या लोकांची। जेणे जेणे तुका फुकट कोणें तुजे कडेन एक पयशाची अपेक्षा करूंक ना, ना तुजे कडसून एक कितें मागोवन घेवंक ना, मनानसून काळजानसून जेणे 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 तुका हेल्प केलो पळय तांकां सगळ्यांक तुवें एक दरार दिलो, तुवें तेंच्या अभिमानान फाल्यां तुका लागून कोणा कडेन बी आमकां सांगपाक अभिमानान की आमचो विराटो तो कॅप्टन विराटो आनी ताका लागून तुका हांव मनानसून काळजानसून देव बरें करूं। दुसरी गजाल आनी एक आसा, ही जाली कॅप्टनाची बाजू। आमचो नॉर्थ गोवाचो श्रीपाद नायक 5 फावटी येयल्या उपरांत आतां तो 6व्या फावटी येयला, तरी सुद्दां लोकांनी ताका कांय काम नासतना 0 आसतना सुद्दां ताका नंबर हायेस्ट मतांनी ताका जिखून हाडलो। कित्याक 500 आनी 1000 रुपया घेवन काय आज तुम्ही पळयले विराटोन कसो थंयसर आपलो आवाज खणखणीत संसदान उलोवन दाखयलो, गोंयभर न्हू अख्ख्या वर्ल्डाक तेजो आवाज कळलो की हो तो मनीस कॅप्टन विराटो तो लोकांक लागून एक सोशल वर्कर आनी बरो लोकांक वावरपी, तेणें हे प्रश्न मांडले म्हणून। नाजाल्यार इतल्या पयलीं न्हू खलपान एकदां केन्ना उलयल्ले आमी पळय आयकले, खलपाचो एक आसा, मागीर आमचो तो नायक आसलेलो शांताराम नायक तेजे उलयल्ले आयकले, पण ह्या आमच्या श्रीपाद नायकाचे न्हू केन्नाच उलोवपाचें आयकोंक ना केन्ना उलोवपाचें आयकोंक ना, तेणें कोणाचो प्रश्न मांडूंक ना, कितें गंगोवपाक। 5 फावटी जिखून येयला, आतां 6व्या फावटी येयला। आतां पेडण्या इतलें सगळें मोडून पडलां थंय सुद्दां तो वचना, तरी सुद्दां लोकांक श्रीपादाची व्हडली काळजी आनी जिखून हाडटा। MP कसो आसूंक जाय जो आमकां लागून संसदान आवाज काडून एटलिस्ट उलोवन तरी दाखोवंक जाय, फुडलें काम खंयी पावो, पण तेणें आपली ती कापास्ताद दाखोवची पडटा। जशें कॅप्टन विराटोन दाखयलें की ही पद्दत म्हाजी आनी हे लोकांक लागून आपूण वावरतलो हें तेणें दाखोवन दिलें। कॅप्टन बाब परतून एकदां तुमी आमकां मान दिलो की तुमकां लागून आमी वावरली, तुमकां लागून आमी वोट मारले, तुमकां लागून आमी तुमकां जिखूंक दिवपाक लागून आमी जें काम केलें ताका तुमी आमकां समाधान दिलें, जेणे करून तुमी आमचे सगळे प्रश्न थंय मांडटले ही आमी आशा दवरता। ह्यान फुडें तुमी आमकां लागून काम करतले म्हणून देव बरें करूं।